बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. कीर्तन 144 वाक्य 1 Psalm 144 verse 1. सदैव जाऊन मुझे करा तो म्हज्या मावळ्यान झुजा विद्या म्हज्या हातांत लढायची करबेटी पिता मोगचनो सोमिया आमच्या जिविताची वळवत हातेर जावं मारून घेत खरये रीतीने तो म्हाका ते कावडे समजून आज आदार पंचाक आणि म्हाका आपण दिला सर्व बोल संघात आपणायलेल्या आणि सगळ्यांत नाच करून संघात असलेल्या गुन्ह्यांत जिवेशी मारो ल्हानशा जिवाच्या दाविदाक सर्वेश्वरा देवान कौल केले तशें जायच्या दिसा ह्या वरान करतसर आमच्या जिवितांतल्यो कश्टाच्यो पिडेशिडेच्यो आनी पापकाच्यो साखळी तुटोवन सुमया कडेन वळवत संवसार पावपाक दिता तर ताचो आदार मागूंक धन्य गीत तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो राखणदार दैर्यान मुखांत 16 page 27.
Jezusa pamiętaj mnie ja. Jezusa darma mogu, a wiecie co stał. Przed pojedną lisę sumiaram kadela. Powierzę zagraniczną tam na sumian połodniasta. A my hanasa, pojawiacie pana rasa obrne. Kami sanla. सगळ्या वेळ जाणून झोप करता तुझे संगी रावता तुझे संगी चमकता तुझे नावचे बोलांनी सतत आमच्या जिवितांत देता पडले आमी दितात वारू सांगले मुखार बोल आनी वैदिक सुमया सोबत चलच्या सुमयाची कृपा प्रमाण कर वेळ आमी करची सुमया आमकां साहित्या रितीने विविध अनुवादातले अवघडातले विविध रितीच्या अडचणीतले आत्मा सांभाळला आणि ह्या दिसाची सुरुवात करचे वागे आणि ती सुरुवात सोन्याच्या हाजीरपणान करचे वक्ते वागे आणि आमकां दिला देखून दिनवाशी हाल जाण सोन्या करता आसतना सोम्याची स्तुती गाता आसतना सोम्याची स्तुती गाता आसतना सोम्या सोमोग नियाळता आसतना सोम्यान आमच्या जिवितान करचें बरेंपण नियाळूंकय सोहो दीस आमकां आपोवन दिता जी कणवळाय जी दयाळाय आनी जें बरेंपण सोम्यान संवसारी मिसवान दाखयलें तें आज आमच्या जिवितांत आमी नियाळच्या वाचपाद्वारे आमी समरमच्या देवस्तुतेद्वारे आमकां तो पाठयता तर हो वेळ सोम्याचें आराधन करच्यांत सोम्याची स्तुती गावच्यांत आमची जिणी समर्पच्यात आनी देवाचो आदार आमच्या जिविता खातीर मागच्यांत करची सोम्यान आमकां ताच्या हाजीरपणांत हाडला सोम्याक आमी ताचे संगी आसाव म्हणलें सांगलां तर अर्थाबरीत रितीन हो वेळ आमी करची साबताच्या दिसा आंकुडलेल्या हाताच्या व्यक्तीक बरें करून गुण करून दयाळायचे करणेन बाप हातावन माळचें बरेंपण पाठयलेल्या मोगळा जेजू तुका जाव अर्ग आनी होगळाप आंकुडलेल्या हाताच्या व्यक्तीक बरेपणाची
आपल्या कुडींत आसचो उण सारको जावन कुडींत बरो जावची अदीक गरज आसा आनी ते सर्व रुली रेगऱ्यांक मिकवाल्ले आनी त्या देवान रचलेल्या मनशा जिवाक फावो तो मान आनी गौरव बरेपण गरज आसा म्हणलें तुवें उक्त्यान दाखोवन दिलें. अशें बाप मनशा जिवाक आनी त्या जिवांत सर्व बरें जावच्याक सडीत आद्यता दिता म्हणलें मोगळा सोमिया तुज्या संवसारी मिसावांत वावन तुवें दाखोवन दिलें. बरेपण जोडलेलो आकुडलेल्या हाताचो व्यक्ती आपल्या जिवितांत देवा बापाक अर्घां दिवंक पावलो. कित्याक ताच्या कश्टांच्या जिवितांत तुजे द्वारे मोगळा सोमिया ती दैवीक सकत वाडली. ताच्या कुडीचे उण बरें जाले आनी सर्व रितींनी तुजो फाटलाव करूंक तुजो मोग नियाळोवंक आनी त्या मोगान आपली जिणी बांदून हाडूंक ताका साध्य जालें. अशें तुजी कृपा सदांच ताच्या जिवितांत आसा म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें सोमिया. कीर्तन 140 आनी 4 वाक्य 2 साम 144 वर्स 2 तो म्हजो मोग करचें म्हजें कोटें म्हजें बद्रस्थान म्हजो रक्षक म्हजें ढाल म्हजो आसरो तोच म्हज्या लोकांक म्हजे राजवटीकाल दवरता. संपूर्ण रितीचें संरक्षण आनी भद्रती सर्वेस्परांतय आसलेली मोगळा सोमिया कीर्तन गरायच्या दिसा परगट करता आसतना तुजे थंय म्हज्या जिविताच्या सर्व संगतींक संपूर्ण संरक्षण आसा आनी तुजो मोग नियाळून ताका सरी जाल्ली जिणी जियोंक तूं म्हाका प्रेरीत करताय म्हणलें समजून घेवन आयच्या दिसा चमकोंक तूं म्हाका आपोवणें दिताय. तुजें जिवीत कशें समकता आनी साबता आनी आडवाडलेल्या दिसांनी कितें तूं करताय तें पळोवंक फारिसेव आनी सिनेगोगाचे मुखेली अधिकारी राखून आसले. कित्याक तुजे थंय सूख सोदूंक ते पळयताले. पूण तुवें मोगळ्या सोमिया सर्व रितींनी मनशा मोल मनशा गौरव सर्व संगतींच्याकी उंचलो आनी तो मान गौरव देवाचें सारकें स्वरूप घेवन समकोंच्या हर एक परजेन अनुभव करीसय म्हणलें दाखोवन दिलें. मात्र न्हय थंयसर तुज्या जिवितांतली देख तुवें दिली आनी त्या देखीन ह्या संवसारांत देवा थावन आयिल्ल्या हर एका लोकान तोच मान आनी गौरव तेंच बरेपण पेल्या थंय करच्याक आपोवणें दिलें. सोमिया आज तेनी हाडून तुका हांव अर्घां दिता तुजी स्तुती गाता आनी तुज्या नांवाची महिमा वाखणटा. कित्याक तूं व्हरतो अपरिमीत आनी सर्व रितींनी बरेपण करचो आनी सर्व रितींनी कश्टाल्ल्या अडचल्ल्या जिविताक उत्तेजन दिवचो संतोष दिवचो दादोसकाय दिवचो आनी त्या खातीर ह्या वखदां तुका अर्घां दिवन गाता वंदिया सर्वेस्पराक थाका नावाडया म्हणलें गीत दैवी गायना बुकांत गीत संख्या B81 पेज 79. सर्विस पोराता कानावाड्या महिमाताची गाजोया वैभवताचो परगट्या. बंदिया सर्विस पोराता कानावाड्या महिमाताची गाजोया वैभवताचो परगट्या. गीताचें काव्या मधुर
गावया स्तुती ताची उल्हासा बाप तो सर्वासो मोगान आमकां पोसो बाप तो अदीक मोगासो वंदिया सर्वेस्परा ताका नावाड्या महिमा ताची गाजोया वैभव ताचो प्रगट्या वंदिया सर्वेस्परा ताका नावाड्या महिमा ताची गाजोया वैभव ताचो प्रगट्या रस्ता सर्गा संसारासो महिमानी स्तुती वियोलविण्याचेरी वंदन ताचे चरणी वंदिया सर्वेस्परा ताका नावाड्या महिमा ताची गाजोया वैभव ताचो प्रगट्या वंदिया सर्वेस्परा ताका नावाड्या महिमा ताची गाजोया वैभव ताचो प्रगट्या वैभव ताचो प्रगट्या वैभव ताचो प्रगट्या हालेलुया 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 मोगळ्या सुमयाच्या दिसा रोमाची सांत आग्नेसीचें स्मरण करता आसतना तुजे थंय तिणें केल्लें तें समर्पण मोठवी जिणी तरी अर्थाभरीत रितीन जियेल्ल्यो त्यो घडयो नियाळोवंक आज तुवें आमकां अवकाश दिलाय तिका आयिल्ल्यो हर एक सैरीक योनेगार करून तुजे खातीर जिवीतभर निश्कळ ती रावली आपणाचे निश्कळपण पाड करूंक आयिल्लो तरणाटो कुर्डो जाल्लो पळोवन ताचे थंय संतोष पावना बगार ताचे पासून निरंतरी मागोवन तुजे थावन ती दिश्ट ताका परत मेळाशी तिणें केली सुमया 12 वर्सां प्रायर माडतीर मरोन तुज्या नांवाक आनी क्रिस्ती भावार्थाक साक्ष जावचें वर्तें भाग तिका लाभलें हर एक रितीन आपली जिणी तुजे समकार निताळ आसा जय आनी त्या जिणये पळयनार आपणान सोमयाक मान गौरव पाटय जय सोमयाचें नांव परगट करी जय म्हणली खतखतीत उर्बा आपल्या दिसपडत्या जिणये चालींत तिणें पाळून तुजे थंय तुज्या संवसारी जिवितांतय आपली जिणी केंद्रीत करून हर एक रितीन त्या प्रमाणे तिची जिणी चमकोंक ती पावली सुमया आज तिचें स्मरण करता आसतना विशेष करून आमची जिणी नियाळोवंक आनी त्या जिणयेंत निरंतरी समर्पण करून तुजो संगात आपणावन जियोवंक तूं आमकां प्रेरीत करताय म्हज्या रक्ताची कथा तुमच्या बलयेचेर तुमी कंसयतल्यात पूण क्रिस्ताक समर्पिल्ल्या म्हज्या कुडीर कथा करूंक तुमी केदींच सकचे नात मोगळ्या सुमया ह्या उतरांनी सांत आग्नेसाक आपणाचें जिवीत तुजे खातीर नितळ जिवीत जावन समर्पूंक साध्य जालें आनी त्या खातीर क्रिस्ताक समर्पिल्ल्या म्हज्या कुडीर कथा करूंक कोणूच सकचो ना थंयसर तें संरक्षण तुजें तावन आसा म्हणलें समजूंक ती पावली
भावार्थान स्वीकार करूंक ती पावली आनी सर्व रितीने आपल्या जिवितांत ते जियोंक ती पावली. आयच्या दिसा म्हजी जिणी नियाळत आसतना सुमिया तुजें हांव लाभलेलें सांगातपण आनी कृपा वर्ती म्हूण मानून घेता. म्हाका तूं तुज्या कृपे आशिर्वादांनी आयच्या दिसा भर. सांताग्ने सबरी हांवें म्हजे जिणयेंत तुजे खातीर नितळ रावच्याक आनी संवसारी वंदवण्यांक बुलोवण्यांक इडें दिनासतना तुज्या मोगाचो परजड म्हजे जिणयेंत वाडोवंक दिल्लो अवकाश गळसूंच्याक म्हाका तूं कृपा दी सुमिया. दावीद एक ल्हान भुरगो तरणाटो अनभोग नातलोलो तरी गोलियाताक फिलिस्तियाक आपणाक केंडल्यारी ताचे थंय वस्ती करच्या सर्वेस्परा देवाची बेपारवा त्या गोलियातान केली. तें देवाचें हाजीरपण आपल्या जिवाक म्हारग पडटलें म्हणलें ताणें लेखलें ना सुमिया. बगार आपूण बळिश्ट आपणाचो जीव ओडलो आपल्या जिवांत बोळ आसा आपणाक सकत आसा ह्या ल्हानशा भुरग्याक ह्या तरणाट्याक म्हाका कांय करूंक जावचें ना म्हणलें चिंता पाटोवन आपल्या सहंकारान तो रावलो. पूण मुगड्या सुमिया सर्वेस्पराचो सांगात त्या दाविदा थंय आसलो तो अनुभव करूंक तो जाणा जावंक शकलो ना. आनी त्या नेणारपणान आनी हर एक रितीन आपल्या अहंकारान आपल्या कुडीच्या बळान पातयेवन रावलेल्या ताका आपल्या जिवाचो नाश जावंचो अनुभव. मोगळ्या सुमिया आज म्हज्या जिवितांत सबार रितींच्यो अडचण्यो आसात तरी सबार रितीचे उणेपण म्हजे थंय आसा तरी तुजें बोळ आयलेल्या वेळार तुजो आदार मागलेल्या वेळार म्हज्या जिणयेंत सर्व रितींनी ती सकत सगळ्यो संगती फुड करच्याक लागता म्हणलें तूं स्पश्ट करताय. थोडे फावटी हांवें त्या गोलियाता बरी म्हज्याच बळाचेर तालेंतांचेर पातयेवन साद्या रुपान येवच्या तुज्या हाजीरपणा थंय निर्लक्ष करता सुमिया. म्हजे मागणे आध्यात्मीक वाडावळेक उचारच्यो उपकारच्यो संगती हांवें सबार फावटी निर्लक्ष केल्यात. मिसाचें बलिदान इगर्ज मातेचे कायदे पाळच्यान खालें आसा म्हणलें चिंताप आठवून भावार्थाक साक्ष जावची जिणी म्हाका जियोंक साध्य जावंक ना सुमिया. थोड्या फावटी साध्य आसल्यारय ते अवकाश हांवें गळसूंक नात. सर्व रितींनी म्हजी जिणी म्हजे कशे प्रकार हांव जियेलां केवल म्हज्या चिंतपान आनी निर्धारान केल्लें कितें आसा तें सारकें. हांव कितें चिंता हांव कितें करता हांव कितें निर्धार घेता तें सारकें म्हणलें कुटुंबांत सबार फावटी हांवें व्हंकल धरलां सुमिया. त्या द्वारे म्हजें जिवीत मात्र न्हय हेरांचें जिवीत भावार्थाचें जिवीत जावच्याक अडखळ हांवें हाडल्या. आज सांताग्नेसा बरी निस्कळ म्हाका कर भावार्थान म्हाका दृढ कर सदांच तुका मानवाची जिणी जियोंक म्हाका कृपा दी. आपल्या 12 वर्सांच्या प्रायरच तुजे खातीर जीव समर्पूंचो अवकाश लाभलो आनी त्या सगळ्या तिच्या जिवितांत तुजे थंय विशेष करून तुजी कृपा मागोवन तुजी ससाय आपणावन तुजे तावन धैर्य बोळ सकत घेवन भावार्थाक साक्ष दिवंक ती पावली आपलो जीव समर्पोवंक ती पावली. तेच परी म्हज्या जिवितांत तुज्या सांगातपणान तुज्या कृपेन म्हजी जिणी जियोंक म्हाका कृपा दी. ह्या वक्ता म्हज्या जिविताचें समर्पण करता सुमिया. म्हजे थंय तूं ये जिणयेंत म्हज्या प्रवेश कर. हर एक म्हज्या कश्टांच्या संगतींनी म्हाका आदार दी. तुजे तावन सदांच बरेपण लाभता आसतना जिणी म्हजी संतोशाची जाल्या. हर एक रितीन कश्ट येतना तुजो आदार मागोंक चुकल्या वेळार कश्ट हांवें भोगल्यात पूण आयच्या दिसा सांताग्नेसा बरी तुजे थंय एकवटची जिणी जियोंक हांव आशेतां सुमिया. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या वक्ता करया
आनी देवाची कृपा मागया. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E36 पेज 128 म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणेंत म्हज्या बेगीनच तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांत लिपय, मोगान तुज्या पोटलून तूं धर. Moja Jesus, Mogal Jesus, Jinien Moja, Vegis tu ye, Maka tuja, Gopantli Mogan tuja. Luntunda Moja Jesus, Mogal Jesus, Jinien Moja, Begins tu ye, Maka tuja, Gopantli तुझ्या पोटलून तुंद कष्टां दुःखां पिडेशिवे वाईटाक संपलो वळवळता रितेंचिने तुझे विने तुस मुझे दाय सरगिंदेने मुझा जेजू Mogal Jesus, Jinien Moja, Begins tu ye, Maka tuja, Gopantli Mogan tuja, Portlun tunda. Jinie tasa când bezara nasamada tuje shiva duka muji pusuntuka mujhe sangi Sadanstura Moja Jesus, Mogal Jesus, Jinien Moja, Begins tu ye, Maka tuja, Gopantli तुझ्या पोटलून तुंद आमच्या गरजो आनी ते सवां सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक सर्गां दितात. रिमा डिसोसा डेन्मार्क 70th बर्थडे मेबल अंद्रादे कुवेट. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक सर्गां दिता वीरा मतायस शिरवांतावन जिवितांत लभलेल्या हेर सबार आशिर्वादा पासो देवाक अर्गां दिता.
भुरग्याचे देणे लाभलेल्या पासून जॉयल आणि दैसेरी पिंटो दिल्ली टावन तशेंच आपल्या जिवितांतल्या सर्व देवातांव लाभलेल्या आशिर्वादापासून सिडनी ज्योती आशा आलेख विनू मेंडोन्सा उडपी तशेंच आमच्या हेर जिविताच्या संगतीनी सबार देवाचे आशिर्वाद लाभल्यात ताका आमी अर्गां दिवया. जिवीत ह्या संवसारांत गरजेचें म्हणल्यार समजून सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरता. बेंगलोरांत एक बरें काम मेळचें पासून जॉयसन फुर्टाडो काजराचें कार्य बऱ्या रितीन जावचें पासून रायन आनी वृशाली मटुंगा मुंबय. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यात तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी सिसिलिया डिसोजा, soul of Antoinette Joseph Ketin Jan Quaid, soul of Celine Pinto Paldane, all departed souls in the purgatory by Shanti Norona and family Mangalore, soul of Roy De Silva Kulshekar on his birth anniversary, departed souls of D'Souza family by Asunta Dicunna, 8th death anniversary Leticia Dalmeida, soul of Valerian Rebello Katil, souls in purgatory by Ashwini Lobo Barin, 17th death anniversary Vincent Montero, soul of Afrozin Norona Badyar, soul of Judith and Basil De Mello, souls of parents and family members by Mabel Andrade Kuwait, 18th death anniversary George Fernandez Stella Vasai, soul of Berjoy Joseph Ketin Jan Kuwait. आमच्या भाऊ बहिणींक ससनाचो विशय मागता आसतना आमची जिणी सुमयाच्या पांयांतळी दवरया आनी सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद मागून घेवंक दिंबी मोडया. गीत नंबर A38 A38. सौम्या तुझ्या नावाना मी सांगाता मेळ्या संतोष बरीत काळजान तुका हरसिता तुझे मरण जीवन कोण आमी समरमता सर्गी जेवणा तुझ्या आमी बागेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो सदांच सुमया थंय एकवटलेली जिणी जियोवच्याक आयची वाचपा आमकां पावणे दिता आसतना आयच्या दिसा पवित्र सभा सांत आग्नेस हिचें स्मरण करता. आपल्या जिवितांत निश्कळपणाक आद्यता दिवन सर्व रितींनी सोमया थंय एकवटलेली जिणींत ही जियेली. सदांच सोमया मुखार नितळ सजय आनी भाग्यवंतपणान आपणान ह्या संवसारांत जिविता पयन चमका जाय म्हणली एकच एक उर्बा तिच्या जिवितांत तें सांतीपणाचें मेट चमकोंक तिका आदार जालें. आयच्या दिसा आमची जिणी नियाळटा आसतना सबार रितींनी त्या सोमयाक मानतात असल्या जिविताच्या प्रेरणान जियोंक चुकल्ल्या पासून देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां आमी आयती करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदांच हांव कुवार मरी एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
Amen. Somia kakutker. Somia kakutker. Krista kakutker. Krista kakutker. Somia kakutker. Somia kakutker. प्रार्थूया. सर्व पदवेदार आणि ससनाच्या देवा संवसाराक व्हड आणि बलिश्ट म्हूण दिसतात, तांकां लजेक घालूंक सक्त म्हूण लेखतात, तसल्यांक तूं विंचून काडताय. भगवंत आग्नेस तुजी रक्त साक्षीन बावार्ता खातीर मरोन आयच्या दिसा सर्ग राज्याक जल्मली. ह्या समयार आमी तुजे लागीं मागता, संवसारीय क्रम ददुस्कायो त्यागून तुका आमच्या देवाक सगळ्या काळजांत लबदोंक तुजे कृपेची घटाय आमकां दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव, तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. Amen. साम्युएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. दाविदान साऊलाक म्हळें, त्या फिलिस्त्या लागून कोणेच दैर सांडचे न्हय. तुजो सेवक वचून ह्या फिलिस्त्या कडेन झुजतलो. पूण साऊलान दाविदाक जाप दिली, ह्या फिलिस्त्याशी वचूंक ताजे कडेन झुजूंक तुज्यान जावचें ना. तूं आजून एक भुरगो आनी तो आपल्या तरणाटपणांतूच एक झुजारी. दाविदान फुडें उलोवन म्हळें, ज्या सर्वेस्परान म्हाका शिवाच्या आनी आस्वेलाच्या दावल्यांतलो वाटयला, तो तूं सर्वेस्पर ह्या फिलिस्त्याच्या हातांतलो म्हाका वाटयतलो. साऊलान दाविदाक जाप दिली, वो सर्वेस्पर तुजें सवें आसूं. ताणें आपलो दांडो हातांत घेतलो, वळांतले सुलसुलीत 5 फातर विंचले आनी ते आपल्या गोवळ्याच्या पत्यांत घाले. उपरांत हातांत एक गोपीण घेवन तो फिलिस्त्याशी गेलो. फिलिस्ती दाविदाशी येत रावलो. ताच्या फुडल्यान ताचो ढाल वाग चलतलो. फिलिस्त्यान दाविदाचेर नजर घालून ताका देखलो आनी ताची बेपरवा केली, कित्याक तो आजून तरणाटो आसलो, तामसो आनी सुंदर रुपाचो. फिलिस्त्यान दाविदाक म्हळें, एक दांडो घेवन तुवें म्हजेशी येवंक हांव कितें एक सुणेवें. आनी ताणें आपल्या देवाचें नांव काडून दाविदाचेर शिराप घालो आनी ताका म्हळें, ये म्हजेशी आनी हांव तुजें मांस आकाशाच्या सुकण्यांक आनी रानवट मनजातींक खावंक दितां. दाविदान ताका जाप दिली, तूं म्हजेशी तालवार, भालो आनी बर्ची घेवन आयलाय, पूण हांव तुजेशी दळबरांच्या सर्वेस्वाच्या नांवान आयलां. इस्रायलाच्या फौजांचो देव तो, आनी तुवें ताका सवाल घालाय. आज सर्वेस्पर तुका म्हज्या हातांत घालतलो. हांव तुका जीवशी मारतलो आनी तुजी गोमटी कातरतलो. ह्याच दिसा हांव तुजें मोडें आनी फिलिस्त्यांची सैन्याची मोडी आकाशाच्या सुकण्यांक आनी रानवट मनजातींक खावंक दितलो. ह्या परी इस्रायलाक एक देव आसा म्हूण सगळे पृथ्वेक कळीत जातलें. त्या भायर सर्वेस्पर तालवारीन आनी बाल्यान जैत दिना म्हूण हांगा एकठांय जाल्ल्या सकलांक कळीत जातलें, कित्याक सर्वेस्पर झुजाचो धनी आनी तो तुमकां आमच्या हातांत घालतलो. फिलिस्ती परतून फुडें सरून दाविदाशी येवंक लागलो. तेन्ना दाविदी फौजे मदलो तुर्तान भायर येवन फिलिस्तिया कडेन झुजोंक धांवलो. ताणें आपल्या पत्यांत हात घालो आनी एक फातर भायर काडलो आनी तो आपल्या गोपिणींत घालून फिलिस्तियाच्या कपालार मारलो. फातर ताच्या कपालांत रोंबलो आनी तो वमतोच धरणी शेवटालो. अशें दाविदान एक गोपिणीन आनी एक फातरान फिलिस्त्याचेर जैत वेलें. दाविदाच्या हातांत तालवार नासली जाल्यारय ताणें त्या फिलिस्त्याक मारलो आनी ताचो जीव काडलो. उपरांत दावीद धांवलो आनी फिलिस्त्याचेर उबो रावलो. ताणें ताची तालवार धरली आनी ती पोतांतली भायर काडली आनी ताका जीवशी मारलो. उपरांत ताणें ताची तकली कातरली.
आपलो पराक्रमी मानाय मेलो पळोवन फिलिस्ती पळून गेले. देवाचे उतरी. देवाचे वडपकार. श्लोक. म्हजें कडप जावन असो देव सदैव जावं. म्हजें खडप जावन असलो देव सदैव जावं. सदैव जावं देव म्हजें खडप. तो म्हज्या बावळ्यांक झुजा विद्या म्हज्या हातान लढायची तरबेती दिता. श्लोक. म्हजें खडप जावन असलो देव सदैव जावं. तो म्हजो मोग, म्हजें कोटें, म्हजें भद्रस्थान, म्हजें रक्षक, म्हजें डाल, म्हजो आसरो. तोच म्हज्या लोकांक म्हजे राजवटीचे काल दवरता. श्लोक. म्हजें खडप जावन असलो देव सदैव जावं. तुज्या मनाक देवा एक नवें गीत गाता. दासर्याच्या किन्नारीचेर तुका वंदिता. तुमचो राजाक जय दिताय. तुवेंच तुज्या सेवाक दाविदाक तालवारींतलो निवारलाय. श्लोक. म्हजें खडप जावन असलो देव सदैव जावं. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जेजू सर्गींच्या राजाची बरी खबर परगडतलो आनी लोकां मदली सर्वांय तरांची पिडाशिडा गूण करतलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. जेजू परत्यान एक पावटी सिनागोगांत भितर सरलेल्या वेळार थंय आंखुडलेल्या हाताचो एक मनीस आसलो. तेणें साबता दिसा जेजू काय ताका बरो करीत गाय म्हूण पळोवंक आनी करीत बी जाल्यार ताचेर गुन्यांव मांडूंक म्हूण थोडे जाण पारोत करीत आसले. जेजू आंखुडलेल्या हाताच्याक म्हणालो, उठ आनी मुखार ये. उपरांत थंय आसलेल्या लागीं ताणें विचारलें, आमचो कायदो साबता दिसा कितें करूंक फरमायता, बरें करूंक की वायट करूंक, एक मनशाचो जीव वाटावंक की जीव काडूंक. पूण ते वगेच रावले. तवळ रागान ताणें तांचेर आपली नदर भोंवडायली, कित्याक तांच्या काळजाचे दारुणाये खातीर तो खंती भरीत जालो. आनी आंखुडलेल्या हाताच्याक तुजो हात लांब सोड म्हणालो. आनी त्या मनशान तो लांब सोडलो आनी ताचो हात सारको जालो. तितल्यार फारिजेव भायर गेले आनी हेरोदी पक्षेच्या जाणांक संगी मेळोवन जेजूक कसो लगड काडचो म्हूण मतलब करूंक लागले. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमी आयकलेली दोनी वाचपां विशेश करून सुमयांत रावन साद्या संगतींनी लाभलेलें बरेंपण आनी ती बळ आनी सकत निहाळूंक आमकां करपा दिता. त्या खातीर निरंतरी सुमयांच्या सांगातपणांत जियोवची अदीक गरज आसा म्हणलें आयच्या दिसा आमकां स्पश्ट जाता. फिलिस्तिया गोलियात व्हडल्या जिवाचो, हर एक रितीन त्राण आसलेलो, बळ आसलेलो, सकत आसलेलो. ताच्या जैताचेर, ताच्या बळाचेर सगळें फिलिस्तिया सैन पातयेवन आसलें आनी त्या खातीर ताका मुखेली दवरून हर एक रितीन इज्रायलाचेर दाड घालूंक पडोवन आसलें. पूण हांगासर एक ल्हान भुरगो, तरणाटो, अनभोगनातलो, गवळी, केन्नाय सैनांत भरती जावन लढाय करिना तसलो व्यक्ती, साद्या चिंतपान, साद्या संगतींनी, फकत 5 फातरांनी एक फातरांत त्या येद्या व्हडल्या जिवाच्या गोलियाताक जीवशी मारचें अनभोग आनी सर्व रितींनी थंयसर वाडिल्लें सर्वेस्पराचें सांगातपण आनी बळ नियाळूंक आज आमकां अवकाश लाभता आसतना आमच्या जिवितांत सदांच सभार रितींनी, संवसारी सन्निवेशांनी जिविता पयन मुखार चमकोवन वता आसतना आमी सबार फावटी आमच्या बळाचेर, सक्तेचेर, तालेंताचेर पातयेता. तें कांय व्हडलें न्ही, म्हज्या जिवितांत हांव तें करूंक शकता म्हणलें चिंतप सबार फावटी आमच्या जिवितांत बळवंत जाता. आनी त्या खातीर
देवाचेर पाती येवची, मागण्याद्वारे देवाचो आदार मागचो, देवाच्या संगतपणांत जियोवचें. आमी आमच्या जिवितांत आपणावच्याक चुकता. आकुडलेल्या हाताचो मनीस सर्व रितींनी जेजूतावन बरेपण जोडटा. आपल्या जिवितांत आसलो उण पयस करच्याक जेजूचो सांगात गरजेचो म्हणलें समजता. आनी जेजू थंयसर साबाता दिसा मनशापणाची आद्यता, मनशा गौरव दिवन त्या आकुडलेल्या हाताच्याक बरें करता. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज आमची जिणी संवसारी वाटेन आमी समखत आसतना संवसारांतल्यो सबार संगती आमकां सबार रितींची दवलताय बरेपण बोळ सकत दिवंक पुरो. पूण सोम्याच्या बळा मुखार तें कांयच न्हय. सोम्याचें बोळ इल्लेशें उणेशें म्हाका दिसता जावंक पुरो. भवार्थाच्यो संगती म्हाका दोळ्यांक दिसनात जावंक पुरो. पूण ताचें बोळ विशेश जावन आसा आनी त्या बळाचेर पाती येयल्ल्यांक सर्व रितींनी जैत लाभला. देखून आज हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना त्या सोमयात हांव जैत जोडया, बोळ आपणावया आनी सदांच भावार्थाची जिणें जियोवया. आमेन. गीत नंबर C10. कान गे सोम्या कानिको, मोगाळ तुज्या भुरग्यांच्यो, तीन वाशी काळजान दिवच्यो, जावं त्यो तुज्या मोगाच्यो. उंडो गोवासो भेटयता बापा, वायंदाकांसो अर्पिता तुका. गुरतो मोगासो एक पोटासो बापा, क्रिस्ताको प्रगती तूं आमकां. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक त्या पयशे दावा सर्वस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्परा तुजो आशीर्वाद घालून तुका भेटयलेली ही देणी पवित्र कर. रोमाची सागने तुज्या भक्तिनीचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासतालें की त्या मोगाच्या बळान तिणें आपल्या कुडीच्या सगळ्या वळवळ्यांचेर जैत वेलें. त्याच मोगान आमची काळजां पेटय म्हूण आमी तुजे लागीं अत्रेगून मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वस्परात इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवेदर आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सांताग्नेस तुज्या रक्त साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलोवन आपलें रगत व्हरोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्या आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमचे असक्तायेंत क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णायेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमीन प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. Raso serves por tu sergani sosa por la tuya vaibhava tu sergi tu ka jai jai serves por navi tata ka jai tu sergi tu ka jai jai tu sergi tu ka jai. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमयस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. बावट तसो गुट परगटोया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो मी भक्तीपणे उगडास करता हांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी सोरेस्पर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पयसो उडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टावतींत गेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया करून आमी मागता. आमकां आरमरये देवाच्या माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर साश्टाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोबर व्यक्तीलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय. इतिहास वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका फोवना देवत्रांस म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D23 D23. Yesu mia ye tu dunia स्वागतम करता तुका. मुझे संगी एक जाम सैर्या सर्गीच्या ये
उदास कर काळजान म्हज्या. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमच्या सैमाच्या सांदाग्नेस आमच्या बहिणीन कश्टात अगदामध्ये दाखयिल्लें थीरपण पळोवन आमी अजाप जाल्या. हें तुजेंच देणें म्हूण वळखून तिच्या उगडासाक दिनवासनेचें बलिदान आमी तुका भेटयलां. तांतू आमकां नवो जीव आनी नवी घटाय मेळ्ळ्यान हे घटायेन आमच्या कश्टामध्ये आमच्या भावा भयणी आमच्या बहिणी परी ती रावून सासनाचें इनाम आमी भोगूंक पावूं हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, Alleluia, sommiac आमी अर्घां दिवया. Alleluia, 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 sommiac आमी अर्घां दिवया. Alleluia. सोमी आमचो सडबंदार सदांच आमचो पुजबंदार. सोमी आमचो सडबंदार सदांच आमचो पुजबंदार. राखता आमकां एक दिसा दिवता सोवादार. राखता आमकां एक दिसा दिवता सोवादार. Alleluia, Alleluia, सोम्याक आमी अर्घां दिवया. Alleluia, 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 सोम्याक आमी अर्घां दिवया. Alleluia. मोगाळ पुता सोवे औंकवार मोरे आशीर्वादी आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपे निरमका आमचे देवा आमचे दसपंतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी. बघाच्या बाबा भयणीनो जो संवादील 8वा वस्व 30 आनी 6 वर्स सांगता पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरीच सुटका मेळटली. देवाचो पूत जेजू संवसारी आयलो मनीस जावन आमकां सुटका दिवच्या खातीर आनी ती सुटका आमच्या हर एकल्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक आशेत हांव. ह्या खातीर हांगासर दैवीक उलो रतीर मंदिरांत जानेवारीच्या 20 आनी 2 तारखेतावन 20 आनी 5 तारखे पर्यंत वस्तेची रेतीर सुटकेची रेतीर आसा केलेली आसा. तुमी सक्तांनी येवचे. ह्या सुटकेच्या रेतीरेन भाग घेवन सौम्या जेजून आमकां जोडून दिल्ली ती सुटका अनुभव करून देवाच्या महिमे खातीर जियोंक एक उत्तो अवकाश उपयोग करात. युवकांचे बोळ तांची होडवीक पिके केस म्हातारांचो श्रृंगार म्हूण बूक अध्याय 20 वोळ 20 आनी 9 बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 20 वर्स 29. वय मोगाच्यानो आमी प्राय जाता आसतना प्रायेन सांगत आस दैवीक जाणवायेन आमी प्रगती जोडी जाय. देखून दैवीक लोरेत्र मंदिरान 9व्या वर्सांत एक अपुरबायसो अवकाश जानेवारीच्या 20 आनी 9, 30 आनी 30 आनी 1 तारीखेर विशेष प्रायवंतांची सिनियर सिटीजनांची रेतेर आसा. या तुमी ही रेतेर ब्रेस्तारा दीस 20 आनी 9 तारखेर सकाळी 9 वरार आरंभ जाता. तुमकां येता आसतना इल्ली गळाय जावयेत. उपरांत हांगासर रावचें. शुक्रार सोनवारा दनपारां 3 वरार ह्या रेतेरीचो अखेर जाता. या मोगाच्यानो सांगाता मेळोन आमी प्रायेन आनी दैवीक जाणवायेन उतर प्रायेक आमी पावया. तुमकां समेस्तां मोगान हांव स्वागत करतां. प्रायवंता खातीर विशेष सवलती हांगासर दैवीक लोरेत्र मंदिरांत आसतल्यो.